ख्रिस्त ते मजमुगच्या भावनांनी बहिणांनो, या वर्षाच्या चौथ्या महिन्याक आम्ही पावल्या. 3 महिने देवान आमकां राखले मोगाचे न्हू, त्याच्या बेसावांनी ताणें आमकां भरलें आनी चौथ्या महिन्यांक ताणें आमकां हाडलां. खंडी सावन ह्या चौथ्या महिन्यांत देव आमची बेसावां आनीकय चडयतलो. येदोळ आमी मेळ्ळ्यांक पळोवंक नातली बेसावां मेळोवंक आमकां तो तयार करता मोगाचे न्हू. आमची बेसावां आमी बेगीनच जोडच्या खातीर आमकां तो आदार दिता. ताच्या नव्या कृपेन आमकां तो भरता मोगाचे न्हू. त्या खातीर आयच्या दिसा देवाचें उतर जावन आसा जुवांक बरयल्ल्या पत्रांत 14:1 वाक्य 1 John 14:1. तुमी कळवळचे न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरी विश्वास दवरा. आज देव आमकां ताच्या उतरांनी बुजयता मोगाचे न्हू. ताणें आमकां ह्या वर्सां बसयलां. खंडी सावन तो आमचो देव म्हूण दाखयता. तो देव जावन आसल्या खातीर आमकां ताच्या बेसावांनी ताणें भरता म्हूण बसयल्लो देव. ह्या 3 म्हयन्यांनी आमी जावं पुरो थोडे दुखींनी गेल्यांक जावं पुरो, बेजारेन गेल्यांक जावं पुरो, निराशेन गेल्यांक जावं पुरो, खंगल जाल्यांक जावं पुरो, ह्या बेसावांत आमकां मुखार दिसनांत आमी आनीकय त्यास काळोखांत आसा म्हूण आमकां भोगलें जावं पुरो मोगाचे न्हू. पूण आज देव आमकां परत एक पटी आमकां आज तो उलो करता. परत एक पटी तो आमकां आज सांगता, तुमी कळवळ नाकात, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. वय मोगाचे न्हू, कालच्या दिसा आमी इस्टर, आमी कालच्या दिसा जेजूच्या पुनर्जिवनपणाचे संभ्रम आमी चलयलो मोगाचे न्हू. आमी रोमगारांक बरयल्या पत्रांत 8:11 वाक्य सांगता, जेजू क्रिस्ताक तो जिवन केल्लो तसो आत्म म्हजे ते आनी तुजे ते आसा. तसो आत्म आमच्या जिवाक नव्यान बळ दिता, आमकां तो नव्यान उठचे बरी करता म्हणटा देवाचें उतर. वय मोगाचे न्हू, त्या खातीर आमची ती समजणी आमी केदळां आमचे ते दवरता. खंडी सावन देव आमकां आशिर्वादीत करता. आमकां आमकां कळीत आसा, एका मनशाक मोर्न येतना मनीस चिंता आपणाचे सगळे मुगदले आनी ह्या मनीस हो मनीस आमकां सोडून गेलो आनी केदींकस तो पाटी येना म्हणल्यार दूख आमचे थंय आसता मोगाचे न्हू. आनी थंयसर निराशा बेजारय काळोख हर एका रितीची पाड चिंतना जावंक पुरो, निराशेची चिंतना जावंक पुरो थंयसर आसतात मोगाचे न्हू. कितल्याक दुखान आमी आसता, कित्याक आमकां सांडून गेलो व्यक्ती पाटी आमच्या जिनयेंत येना मोगाचे न्हू. ताच्या संवसारांत सगळें संपता म्हण आमी चिंतव. पूण जेजू ख्रिस्त आमचो तशें न्ही, केदळा तो मरण पावलो मोगाचे न्हू. त्या दिसतावन सगळें ताचें काम मुगदले, खंयचें काम मुगदले आमकां आमचे खातीर ह्या संवसाराक येवन ताणें कितें बापान ताका धाडलें काम ताणें मुगदन आमची बेसावां ताणें प्रारंभ केली मोगाचे न्हू. त्या खातीर जेजूचें मरण मनशाचें मरणा बरी जावंक ना. त्या दिसा बगले आमकां बगले जावंक पुरो, आयो म्हजो जेजू त्या कुर्सार उमखळटा, एक बॉळ नातल्या बरी ताका कोणूच बचाव करूंक ना म्हण आमी चिंतलें जावंक पुरो आनी देवसरांनी चिंतलें जावंक पुरो. जाल्यार आसता न्हू जेजूचे सगळे मुगदले आनी ह्या ताचें नांवय हांगासर उरचें ना, कित्याक ताणें लोकांक बसयलें तो एक राय जाता, सुटका दिता हर एक केल्लो जेजू. आज निराधार बोळ नातले बरी त्या कुर्सार मेलो म्हण सैतानान चिंतलें जावंक पुरो. पूण मोगाचे न्हू, आमचो देव तशें न्ही. आमच्या देवान आमच्या देवाक इतली सकत आसा की मरणाचेर जैत वरचे सकत ताचे ते आसले मोगाचे न्हू. त्या खातीर 3 दिसा आमी पळयता जेजू पुनर्जिवन जालो. थंयसर फोंडांत तो उरोंक ना, बदलाक ताणें आमकां कितें बसयलें तें जिवीत हाडूंक तो आयलो मोगाचे न्हू. आनी आज ताणें आमकां त्या जिवितान भरला, त्या बळान ताणें आमकां भरलो मोगाचे न्हू. त्या खातीर आमी भिवची गरज ना. आज तूं खंयच्याय स्थितीर आसूंक पुरो, आज तूं मेल्ल्या फोंडा भितर आसूंक पुरो मोगाचे न्हू. तुज्या कश्टांनी तुज्या पिड्यांत तूं बुडलायक जावंक पुरो, तुजे थंय तुजी आशा या तुजो भरोसो आज मेला जावंक पुरो. तुका कितेंच दोळ्या मुखार आज दिसना जावंक पुरो मोगाचे न्हू. पूण आज देवाचे
स्तोत्र संता तू अखळवळची गर्ज ना मजवेर विश्वास दवर देवाचेर विश्वास दवर ना जेजू संता कित्याक ताचे ते मॉर्निंग्स मॉर्नतावन जैत जोडले सखत असा मगचन ताने लाजरसाक उठयले थांड दर्यो ताने वांटे केलो मगचन 40 वर्षा इस्रायल लोकांक ताने पोसले तोस जेजू दोन उंडे आणि पांच मसल्यांनी हजार हजार लोकांक ताने वाटले मगचन आज तोस जेजू पुन्हा जीवन पावन मॉर्नतावन जैत जोडन आज आमच्या संगता असा तो आमकां केदींक सोडन वसन म्हळ्यार उतर ताने सत केला मगचन त्या खातीर आमी भिवची गरज ना खंडी जावन देव आमकां आशीर्वादीत करता आमी बुक ऑफ नंबर्स या गणन पुस्तकांत आमी स्तराव्या अध्ययंत थंयसर आमी पळयता मगचन देवान इस्रायल लोकांक बसयले हांव तुमकां दूद आनी मोव वळच्या गांवाक आपोवन व्हरतां थंयसर तुमकां कितेंच उणें आसचें ना थंयसर आसची सगळी सुवात तुमची जातली देवान सांगलें पूण केदळा मैजे थंयसर 12 कुळयेतोन 12 जाणांक धाडटा तो गांव सोदून काडूंक तो गांव पळोवन येवंक तांकां तो धाडटा मोगाचें थंयसर कितें आसा कशें आसा तो गांव म्हण सोदून काडूंक तो पयल्यांच 12 जाणांक धाडटा आनी तांतून केलेब आनी जोशवे आसतात आनी आमी पळयता तो 13 आद्य वाचता आसतना ते 12 जाण गांव सोदून वेती तो सगळ्या गांवाची स्वप्नां खर नेतात आनी ते येवन तांकां रिपोर्ट करतात ते तांकां खबर दितात देवान सांगल्या बरी तो निजाय की तो खरेंच ते एक शब्द आमी वाचतां कोंकण्यांत खरेंच तो दूद आनी मोव वळसो गांव जावन आसा आनी आमी पळयता थंयसर थंयतावन आयले दोग जाण दोग जाण थंयसर थंयतावन आसलो दाखो ते ग्रेप्स हाडून येतात आनी देवाचें उतर सांगता दोगां जाणांनी तांच्या खांद्यार ओवन हाडले म्हण तो सांगता मोगाचन एक दाखसो गोसू दोग जाण ओवन हाडटा जाल्यार तो केदो व्हडलो आसूंक जाय कितले जडाय तो आसूंक जाय मोगाचन त्या खातीर थंयसर ते गेल्ले व्यक्ती सांगून आसात खंडे जावन देवान दिवसो गांव खरंच बरो आसा थंयसर फळ वस्त सभार आसात आनी तो देश पळोवंक की सगळें बरें आसा पूण थंयसर ते कितें करतात थंयसर आमकां तो स्वाधीन करूंक आमकां मात्र कश्ट जाता तुमी ते सांगतात मोगाचन कित्याक थंयसर आमी रक्षांक पळयलें थंयसर आसचे व्हडले व्हडले गात्राचे व्यक्तींक आमी पळयले म्हणून थंयसर देवान दिल्ल्या बसवण्याक देवान दिल्ल्या त्या भरोश्याक थंयसर ते दुबाव घालतात मोगाचन ते देवाचेर पत्येनी सांडतात देवान आमकां केदळा बेसवां दिता म्हळ्यांत देव खंडी जावन तयार कर दाखय ताणें दवरल्यांत आमी आमचो भवार्थ मात्र तांतून घालूंक आसा मोगाचन आमी कितेंच करूंक ना वय देवान सांगले बरी देव ताच्या उतरा वयर रावता देवान इज्रायल परजांक कितले बेसवां दाखयली तांचे मुखार तो तांबडो दर्यो ताणी वांटे केल्लो पळयलो मोगाचन त्या तांबड्या दर्यांत सोलोन ती आयले देवाचे उतर सांगता आनी तांकां तांच्या फाटल्यान आयल्या दुस्मनांक त्या दर्यांत बुडोवन जेवशी मारले तांणी पळयलो मोगाचन सगळीं देवाची बसांव पळयतात बसयल्या गांवां घेवन पावतात मोगाचन आनी थंयसरी तांणी देवान सांगल्या बरी तो देश ती पळयतात आनी ती देवाक तांचो भवार्थ सांडून आयो तो गांव आसा वय पूण थंयसर आमकां वचोंक गेल्यार तांचे व्यक्ती आमकां जिवशी मारतात आमी तांचे मुखार कांयच न्हय म्हणून दुबाव उलयतात आनी तांचे उणें पोवन उलयतात मोगाचन तांकां भव देवाचेर भवार्थ ती दवरिनात आज देवाचें उतर आमकां सांगता म्हजेरी भवार्थ दवरा देवाचेरी भवार्थ दवरा तुमी खळवळ नाकात कित्याक 40 वर्सां तावन देव तांचे संगता आसलो त्या इजिप्त गांवांत ती 400 वर्सां कश्टली मोगाचन आनी थंयसर भायर येतना देवान सगळें भंगार तांकां रुपे हरी एक तांकां ग्रेस्त काय दिवन तांकां भायर हाडले तरी त्या देवाक ती पातली ना मोगाचन हरी एक घडी देवाचेर ते दुबाव पावली तांच्याच बळान ती रावली तांच्याच दोळ्यांनी ताणी पळयलें मोगाचन त्या खातीर आज देवाचें उतर आमकां सांगता आमी त्या रितीन करचे न्हय पुन्हा जिवन जाल्लो जेजू आज आमचे संगता आसा ताणे बसयल्या प्रकार ताणें सांगल्या प्रकार तो जिवंत उठला मोगाचन आनी आमच्या चिनयेंत आमी सबार बेसवां पळयल्यांत
त्या खातीर आमी त्या जेजूक पातयेवचे गरज आसा. आमी केदारा त्या देवाक पातयेता मोगाच्या न्हू खंडी जावन ती बेसवां आमची जातात. कालेब आनी जोशवान येवन लोकांक केदारा त्या उरले धा जाणांनी लोकांक बेश्टयताना केलेब आनी जोशवा थंयसर लोकां मुखार सांगतात ना देव आमचे संगत आसा ती सगळी सुवात आमी आमचे स्वाधीन करूंक आमकां साध्य जाता म्हूण सांगतात मगाच्यान. आनी आमी पळयता त्या गांव तो गांव त्या लोकांनी पळयल्या रे थंयसर कोणूच भितर भितर वचूंक शकले ना. तुम देवाचे उतर सांगता कित्याक देवाक त्या लोकांचो प्रत्येक जावन त्या धा जाणांचो राग येता मोगाच्यान. कित्याक तांणी येवन लोकांक साळवयले लोकांचो भवर्त दंडळचे बरी केले देवाचेर पात्यनातले बरी केले मोगाच्यान. त्या खातीर त्या बसयल्या गांवाक काली जोशवा आनी ताचे संतत मात रिगले मोगाच्यान. आनी थंयसर आसलो सगळो लोक थंयसर मरोन पडलो देवाचे उतर सांगता मोगाच्यान. कोणाकच त्या बसयल्या गांवाक भितर रिगोंक जावंक ना बदलाक तांच्या संततीन तांच्या तांच्या बुकार आयिल्ल्या संततीन भुरग्यांनी नात्रांनी तो गांव वेच्या बरी देवान केले मोगाच्यान. त्या खातीर आज हांव आनी तूं आमी देवाचेर कितली कितली पातयेनी दवरता आमच्या जिणेंत कितली वर्सां देवान आमकां राखले कितले पावटी देवान ताची महिमा आमकां दाखयली मोगाच्यान. कितले पावटी देवाची आमी कश्टांत आसतना आमी देवाक उलो मारतना देवाक देवान आमकां जाप दिली आनी आमी ताचे मुखामोळ पळयले मोगाच्यान. पूण आज आमचो भवार्थ खंयसर आसा थोडे ललान कश्ट येत आसतना आमी आमकां मागले आमकां मेळनातले वेळार आमी कशें देवाचेर उलयता मोगाच्यान. आमची साल समकन कशी आसा देवाचे कितले पावटी आमी देवाचे उतर आमी आयकले रे आमी कितले पावटी त्या देवाच्या उतरा प्रकार चलोवंक आमी फाटी केले मोगाच्यान. आमची दिश्ट त्या देवाचेर दवर नासतना कितले पावटी आमी मनशाचेर दवरल्या मनशाच्या हाताचेर दवरल्या मनशा तावन आदार येता म्हणून आमी राखले मोगाच्यान. आज देवाचे उतर सांगता तुजो संपूर्ण भरोसो देवाचेर दवर तर कित्याक आमकां रचलां ताणेंच आमकां पोसलां ताणेंच मोगाच्यान आनी मुखार तोच आमची जतन करता. त्या खातीर आमी हे देवाचें उतर आयकून ह्या कालच्या दिसा ह्या आमच्या जिणेंत कितले पावटी आमी जेजूच्या पुनर्जिवनपणाचे पस्कांचे फेस्त आमी आचरण केले मोगाच्यान. पूण आमचे थंय ताची त्या पस्काच्या फेस्ताचो समजणी जावन दी जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिवनपणाच्या सकत आमचे थंय कितले आसा म्हण आमी जाणा जावया कित्याक केदळा त्या इज्रायल लोकांनी थंयसर देवान सांगले बरी थंयसर भायर त्या इजिप्तकारांक जिवशी मारचे पयले तांणी ते रगत ते शेळीचे रगत बागलाक पुसून थंयसर जेजूस देव सांगता सकाळी म्हणसर कोणेच भायर वचचे न्हय त्या भितरच त्या घरा भितरच रावचे आनी थोडी नियमां देवन थंयसर देव तांकां रावयता मोगाच्यान आनी ती नियमा प्रकार तो लोक पाळटा. आनी आमी पळयता सकाळी उठताना सगळ्या इजिप्त गांवांत मरण आसता पूण इज्रायलाच्या एका एका भुरग्याचे मरण थंयसर जायना मोगाच्यान आनी सगळी सुरक्षीत आसतात. जर तर आज आमकां शेळयेची रगताची गरज ना जेजूनच ताच्या रगत आमकां दिला मोगाच्यान. जर तर आमी त्या रगताच्या रक्षणाखाल आसूं जाल्यार खंडी जावन आमकां जेजूचे रक्षण आमकां मेळटा मोगाच्यान. त्या खातीर आमी देवाक खरगां दिवया आमचो संपूर्ण भरोसो आमी ताचे थंय दवरया मोगाच्यान आनी आमी त्या पुनर्जिवनपणाची सकत कितें म्हण जाणा जाणया ताचेर संपूर्ण भरोसो आमी दवरया. आमी एक साक्ष जावन जियेव्या मोगाच्यान खंडी जावन देव आमकां आशिर्वादीत करता.